सांगलेले पळय न्हू आतां आमी ताका तेंच सांगलां आमी तेजी मिटींग जाल्या उपरांत हो प्रोजेक्ट आमी थंयचलो बंदारा बांदिना हें आमी तांकां पयले मिटींगेन सांगिल्लें आतां ताका फक्त सांगलां हांवें की तो कॅन्सल करता हांव फायलीचेर रिमार्क मारता आनी क्लोज करता अशें दिसलें की बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो ताका आयज नरकासुराचो एक वध जाले कडेन आसा आनी आयज आमी अशें दिसता की हांगा दिवाळी मनोवपाक उबी रावले कडेन आसा आसता ह्या बंदाऱ्या लागून आमगेले खूब गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें सगळे 8 गांवां डिस्टर्बन्स जाल्लें आनी आयज खरेंच उमेद जाली की सीएमान लास्ट सांगलें की जी बंदाऱ्याची जी फायल आसा तेजेर आपूण रिमार्क मारता की ती स्क्रॅप म्हणून आनी ती 1-2 दिसां भितर आमकां तेजी हें मेळटलें जेन्ना आमी ITI घालतले तेन्ना आमकां तेजी डिटेल मेळटलें हय आयच्यान आमी हें केलां की जो आमचो 49 डेज आशिल्ले जो प्रोटेस्ट चलतालो तो आमी सीएमान आमी रिक्वेस्ट केली आनी आमी सीएमाले जे आसा जे उतरां मान दिवन आमी तो स्ट्रायक आनी कॉल ऑफ केले कडेन आसा की आमची जितली डिमांड आशिल्ले पयलीं म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट टोटली स्क्रॅप जावपा आशिल्लो दुसरें आशिल्लें आमची डिमांड की जे 2 खड्डीचे WID इलिगल मारलेले पिट्स एक हितून उदक भरले कडेन आसा ते दोनूय पुरोवपाचे होय डिमांड घातलो तोय तेणी एक्सेप्ट केला तिसरो जे WIDन जी अंदाजून ती रस्त्यार केल्ली जो आमगे मेन रोड आशिल्लो 4.5 कोटीचो आमगे प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आमगेलो तेका लागून उरलेलो हॉटमिक्स जावपाचो सो तोय तो हॉटमिक्स आमकां करून दितलो ती आमी क्लियर केले कडेन आसा आनी चवथे केसीचे जे आमचे 4 जाणांचे लागलेल्यो केसी तेजी तो फाटल्यान घेतलो अशें तेणी हें दिले कडेन आश्वासन दिले कडेन आसा सो ही 4 आमचे मेन डिमांड आशिल्ले ते ऑलमोस्ट फुलफील जाले कडेन आसा आनी तेका लागून हांव सरकाराक आमचे थँक्यू म्हणटा कित्याक खूब त्रास काडले आमगे जी महिला आशिल्ली जाणटी आशिल्ली नेणटी आशिल्ली रात दीस थंय बसताली कितले आमी त्रास आमी हांच्यान पळोवपा जायनाशिल्ले पूण आयज एक खरें अशें दिसलें की हो बंदार म्हणटा एक नरकासूर आशिल्लो तो आमच्या मिराबाग गांवां लागलेलो तेजो आयज कंप्लीट आमी वध केलो जळून वळून आयज आमी तुमकां जाल्यार रिक्वेस्ट करता आमी थंय आमचे जे प्रोटेस्ट सायट आसा थंय वयतले आनी तेजें आमचे थंय सेलिब्रेशन करतले हें आमी ठरयले कडेन आसा फर्स्ट म्हणल्यार हेजे जर 50% जर क्रेडीट वयता जाल्यार हे सगळे तुमकां हे जी मिडिया आसा तांकां हे 50% क्रेडीट हे मिडियाक वयता हांव तुमच्या सगळ्यांचे हे मिडिया जे आसा जे प्रिंट मिडिया जावं सोशल मिडियाचेर जे मिडिया आसा तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी अशेंच हे गोंयकारांचे इश्यू हायलायट करीत रावात गोंयकारांक न्याय दीत रावात आणि अशीच तुमची जी जो 4th पिलर आमी डेमोक्रेसीचो म्हणटा हो आनी स्ट्रॉंग करीत रावात आणि आयज आमी जो 50% जो उरलेलो जो आसा तो ह्या सगळ्या लोकांचो जे गोंयभरचे जे लोक ह्या प्रोटेस्टाक आमकां सपोर्ट केलो खंयच्यान येवन आमकां हांगा सपोर्ट केलो तेंचो सगळे एक्टिव्हिस्ट जावं सगळे जे जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयच्यो सगळे जे लोक आमी कोणाची हे घेयना पूण सगळ्यांनी आमकां इक्वली सपोर्ट केला त्यांचो सगळ्यांचो हो आयज ही विक्ट्री आसा ही आख्ख्या गोंयभरची विक्ट्री आसा सो ही कोणाची इंडिव्हिज्युअल विक्ट्री ना ही सगळे गोंयभर लोकांची सगळ्यांची एकवटान जेन्ना आनी आयज आमी एक मेसेज दिल्ली आसा जेन्ना गोंय आणि गोंयचो लोक एक जाता तेन्ना आमी कितेंय करपाक शकता आज कंप्लीट जाता आणि मुख्यमंत्र्यान जे काल म्हाका उतर दिलें तें आयज मुख्यमंत्र्यान निर्णय घेतलेलो आसा आणि खरेंच बरें दिसता हांव थँक्स म्हणटा मुख्यमंत्र्याचे त्याच बरोबर मिराबाग गांवच्या खास करून महिला वर्ग जो संघर्ष आनी जी तळमळ ती पळोवंक मेळ्ळी खरेंच सगळ्या महिलांक हांव सॅल्यूट करता पत्रकारांक तुमकांय हांव तुमचें अभिनंदन करता कित्याक 49 दीस तुमी ह्या आंदोलना बरोबर रावले आनी आयज सीएमान जो निर्णय घेतला WID डिपार्टमेंटाक WID मिनिस्टराक तशेंच चीफ इंजिनियर WIDचे तांकां ही फायल येतली आनी तेजेर रिमार्क जातलो आनी हे बंदारो प्रोजेक्ट कॅन्सलेशन जातलो त्याच बरोबर जॅकवेल पंप हावस त्या बरोबर रोड जो आसा दुलबानगर टू कस्टिमर टू मिराबाग होय ह्या 15 दिसांक ऑटोमिक्स चालू जातले बरी गजाल आसा सगळ्यांक थँक्स म्हणटा हाचो निर्णय बरो हे कसले अश्रू तुगेले कित्याक आमी 49 डेज तर बसल्याक आमच्या सगळ्यांनी मिडियान एक्टिव्हिस्ट बाकीच्या लोकांनी आमकां खूब आदार केलो सो तांकां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा गोंयकारांक सुद्दां कित्याक
हे आमकां एकट्याक हे पॉसिबल नाशिल्लें आनी जरी आमी थंय बसून कितलो सुद्दां आवाज केलो न्ही जाल्यार तो गोंयकारा कडेन किंवा सरकारा कडेन तो पावचोच नाशिल्लो. जर तो आवाज आमचो सरकारा कडेन पावनाशिल्लो आनी सरकार हे आमकां बुडोवन वयता आशिल्लें हांव थँक्यू म्हणटा सरकाराक सुद्दां तेणी आज हो स्क्रॅप केला. सो तुमकां सुद्दां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी आमी खूब हॅप्पी आसा आनी आमचें सेलेब्रेशन आसतलें वेनसडे सगळ्यांनी येवपाचें. पेपर हाती मेळ्ळ्या उपरांत हय पेपर हाती मेळ्ळे उपरांत आमचें सेलेब्रेशन फूल फ्लॅश सेलेब्रेशन आसतलें. कॉंग्रॅच्युलेशन.